तुषाराक कॉल केलो. तुषार म्हणाले एक ॲप्लिकेशन दी मागीर तुजें काम जातलें म्हणून. विदीन 2 days म्हाका आतां हें मशीन आयज मेळ्ळ्यार खूब हें जालें, कित्याक आतां सारकी गरज आसली आनी 2 दिसान इतकें फास्ट कामां जाता तें हांवें फर्स्ट टायम पळयलां की आमच्या सरान इतकें हें करून पावयलें म्हणून. आनी आतां मातशें हेजें काम इजी जातलें की मशिना खातीर, की हातीन खूब वेळ वयतालो. आतां म्हाजो टायमूय हें जातलो आनी म्हाजें कामूय म्हणजे गणपती करूनय बेगीन जातलें. हांव 3 वर्सां जालीं आतां चवथीचें हें करता. म्हाका मशिनाचें मातशें हांव हातीन मिक्स करतालें माती, खूब प्रॉब्लम येताले की इतको वेळ जायना आसलें आनी म्हाका हेची कांयच नॉलेज नासली की मशीन मेळटा. आयकून जाणा आसलें की कॉन्फरन्स बी जाल्ली फाटीं पणजे तेन्ना की आमकां डिस्ट्रिब्यूट करता म्हणून, पूण तिणी ती हाडून पावोनासली. मागीर अशें सहज हांवें म्हाका कोणे तरी सांगलें की आमच्या त्या कजनान की अशी मशिनां डिस्ट्रिब्यूट करता, तूं तुमच्या MLAक सांग म्हणून. आनी थँक्यू सर. तुम्ही कितले सुमार गणपती तयार करता? एक 300चो टार्गेट आसता, पण माती आमकां अशी मळून करचा पडटाली म्हणून आमी एक 150 बी करताली. हातीन करता म्हणून मातसो टायम वयता. हय. आता मशिनान केल्यार तुमकां मातशें आनीक हय, मातशें म्हणजे आतां तो टार्गेट आसा तो फुलफील जातलो. फुलफील जाता. हय. सद्याक आमी 7 आमच्या गांवांत येयल्ले आसा आनी आमच्या वांगडा दिप्ती वेर्णेकर आसा. हे एक आर्टिस्ट जो गणपती तयार करता आनी आतां गेली ती 3 वर्सां जालीं ते गणपतीचे जे थ्रू क्ले ते आपूण जावन गणपती तयार करता आनी चवथीक जे गणपती आसा ते विक्रिती करता. आमकां थोडे तेंप पयलू तेणेन एक रिक्वेस्ट घातली की आपणाक क्ले मशीन जो गणपती करपाक क्ले लागता आनी ते मिक्सचर करपाक लागून क्ले मिक्सचर मशीन जी आसा तेजी रिक्वायरमेंट आसा म्हणून. सो आमी रोखडेच जो हँडीक्राफ्ट आसा ते हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू तांकां क्ले मशिनाचो रिक्वेस्ट घातले आनी ते रिक्वेस्ट घालून आमकां आयज आमी तांकां क्ले मिक्सिंग मशीन डिस्ट्रिब्यूट करपाक येयल्ले आसा. एक खूब उमेदीची गजाल आमकां अशी दिसता की सानांद्रे मतदारसंघान अशे आमचे आर्टिस्ट जे बरे तरेन गणपती तयार करता आनी आपणाचो उद्योग असो ते घेवन फुडें वयता आनी ताका लागून जेन्ना जेन्ना आमी आमच्या सायडीच्यान कितेंय तांकां हातभार लागतलो, मदत करपाक लागतलो जाल्यार आमी तांकां करतले. आनी हो त्याच दृश्टिकोनांतल्यान रिबिल्डींग सानांद्रे जे आमी सुरवात केल्ली तितूंत हो एक कॉन्सेप्ट आसा जितून आमी म्हणटा की आमचे गोंयकार, आमचे जे लोक आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेवचो आनी आपणाचे जे काम करूंक शकता, खंयच्याय धंद्याचे हितून तुमी काम करपाक शकता तें फुडें व्हरचें. आनी दिप्तीबायक खरेंच म्हटल्यार कॉंग्रेच्युलेशन की तुमी हो आपणाचो इनिशिएटीव तुमी घेतला आनी अशेंच तुमकां फुडाराक एक बरें मार्गदर्शन मेळोन बरे तरेन तुमी आनीक प्रॉस्पर जावची ह्या बिझनसान. आनी गणपती जो आतां रोखडीच आमची चवथ येवपाची आसा आनी गणपतीन तुमकां खुबसो आशिर्वाद दिवचो. हेज आमचे भयणीचें आयकून चड अभिमान भोगता. इतलें टॅलंटड हे भुरगें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन रोखडी भुरगीं आसा म्हणून. सो सराक हांव खरें काळजान मनानसान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तेणें उलो मारलो आनी सरान ताजें आयकलो म्हणून आनी हे भयणीक हे आमचें मिशन फावो जालें म्हणून. अशीं जायतीं आमचीं भुरगीं आसा टॅलंटड. तेणी हे भाशेन भायर सरचें, आपली उमेद दाखोवची. आमी सदांच तुमकां आहा आमचो सर आदार दिवपाक. सो सगल्यांक उलो मारता, देव बरें करूं.